बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसूं. आयज आमी भाग्यवान जुआंव बावतिस्ताच्या नोवेनाचो दुसरो दीस समोरमता. आयच्या नोवेनाचो विशय वाव आनी वेव्हार धंदो मुल्यांचेर आदारून जेजूक गोवाय दिवया. आमच्या आयच्या समाजांत वावरांत आनी वेपार धंद्यांत खोटेपणान चलपाक खूब सोंपें. वेपार धंद्यान वयर सरपाक एकामेकाक चेपवून दुसऱ्यांक नागोवन तांचो फायदो घेवन चालतें जालां. ल्हानपणांत आमच्या वडिलांनी आनी इग्रोज मातेन शिकयलोल्या मुल्यांचेर आमचें जिवीत तसोच वावर आदारलेलो ना. आयज हाचेर बारीकसाणेन नियाळ करून आमच्यो चुकी मानून घेवया. आमचें जिवीत आनी अदीक करून आमचो वावर जेजूक मानता तसलो जावंक आमच्या आस्काऱ्याच्या विनवणेन ह्या मिसा बेटेंत मागुया. आनी जी उतरां आमी आयकलां सुरवातेची आमच्या जिवितांत देवाक दिनवासुया. आमकां हो वावर कसलोय ना कसलोय वावर दिला, एक कार्य दिवन ह्या संवसारांत धाडलां. पूण जाते फावटी आमी हो वावर देवाची मोहिमेक आनी पेऱ्याचे सेवेक करूंक विसरल्या. हो वावर आमकां संदी जाल्या अदीक पयशे आपणावंक हे भाशेन आपलेपणान आमी भरल्यांत. दुसऱ्यांचेर जुलूमशाय करून व दुसऱ्यांक वायट करून अदीक पयशे अदीक ग्रेसकाय आपणायल्या. ह्या आनी सोबार चुकींक लागून देवा लागीं बोगसोणी मागुया. आनी देवाचे बोगसोणी दाखोवन सगळीं मुळया. हांव पत्की सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो विनय उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोडान उंचारून वायट आदरण बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो भोगणो प्राण. ह्या पासत भाग्य सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. हे मीस दुसऱ्या नोवेनाचो दीस आनी दुसऱ्या नोवेनाची मीस हांव भेटयता. मारा 4 भाग्यवंत तोमास भाग्यवंत माता समुदाय
आनी मारा 5th सेंट थॉमस समुदाय. देवान ह्या दोनूय समुदायाचे कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक हे मिसान ताची पासवत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बसलेल्या सोडमंडळाक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्यवन जुवांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदल्या पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडमंडळा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे दुखेसाचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या सासना. उत्पोतीच्या पुस्तका वेले वाचप. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर अंतरावेल्या सुकण्यांचेर पोसपाचे मोनजातींचेर सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, चोडात आनी वाडात, प्रिथूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीमेर जियेतल्या मोनजातींचेर तुमचें दोनीपण चलोयात. देवान म्हटलें, आख्खे पृथ्वीचेर बी आसतीं झाडां आनी बी आसलोले फळां दिते रूख हें सगळें तुमच्या जेवण पोसनाक हांव दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवल्या सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजां बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy que te volte udar pon, amcia somia Jezuce. Amin gresau ce catir, apur nu țalo durbo. Sorvespora.
soy sorvesporak, Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, Sorvesporak, soy Sorvespo तुमचे सवे हासो तुमचे सवे आसो. मार्गो परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. आनी तूंय जावन भायर सरून आपल्या गांवघरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरी गेले. आनी सोनवार पावतूच देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी सबार जाण ताका आयकूंक ताचे शिकवणी विशीं अजाप जावन म्हणटालीं. हें सगळें एका खुंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय सगळीं एका खुंयची आयली आनी ताका दिल्ली आसा ती आनी ताच्या हातांनी असलीं भिजभितां घोडटात तीं कशीं ओ तेवूय न्हय मारयेचो पूत जाकोब जुजे जुदास आनी सिमांव हांचो भाव तांच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय आनी ते ताचे विशीं घुस्पताले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुगळ बाबनिडो एक पावटी कांय मनीस हे भाशेन फातर खणटात ते खणींत आमी ताका इंग्लीश भाशेन म्हणटा स्टोन क्वॉरी काम करताले. आनी हें काम करता आसतना एक मनीस ते वाटेन पासूय मारता ते वाटेन वेतालो आनी तो पळयता आनी एकल्या लागीं वचून लागीं ताका विचारता तूं कितें करता हांगा. आनी तो म्हणटा हांव हें काम करून फातर काडून म्हजी फॅमिलीक पोसता. दुसऱ्या लागीं विचारता तूं कितें करता हांगासर. आनी तो म्हणटा हें म्हजें सदांचें काम. हांव सकाळचो येता फातर फुंडटा मागीर सांजे वेता म्हजे फॅमिली सांगता. दीस इज माय रुटीन, दीस इज माय डेली वर्क. तिसरो मुगळ बाब न्हू तिसऱ्याक विचारता तूं कितें करता. आनी तो म्हणटा हांव हो काम करून देवाची मोहिमा आनी दुसऱ्याची सेवा करता. देवाची मोहिमा हांव देवाक मोहिमा दिता म्हज्या कामा वरवीं आनीक दुसऱ्याची सेवा करता. अशें न्हू ते एक जाणाचें ते एक भाशेन चिंतप कामा विशीं. 3 ओपिनियन्स ऑर 3 एटिट्यूड टुवर्ड्स वर्क. पयल्याक काम म्हणल्यार मुगळ बाबून आपलो दिसपटो गिरास जोडपाक उदीक पयशे करून आपले फॅमिलीक वा आपले उदार पसण करपाक. दुसऱ्याक मुगळ बाबून वार म्हणल्यार सदांचेच इट्स अ रुटीन फॉर हीम. आनी तिसऱ्याक मुगळ बाबून काम म्हणल्यार देवाची मोहिमा आनीक पेल्याची सेवा. अशें न्हू ह्यो तिनूय बाजू आमी पळयता आमच्या कामाचे बाबतीन. आमचे वेव्हार आमचो वावर वेपार धंदो करतना. आनी आयज जो आमी विशय काडला मुगळ बाबून ह्याच विशीं आमच्या वेपार धंद्यांतल्यान मुल्यां वरवीं आमी देवाक गोवाय दिवया. म्हणजे थ्रू आवर वर्क एंड आवर बिजनस लेट आवर वर्क एंड बिजनस बी बेस्ड ऑन वॅल्यूज. आयच्या शुभतमनान जरी तर तुमी नदर मारल्यार जेजूक मुगळ बाबून तोयाचो पूत म्हणटात. आनी आमी जाणात जेजू आपली गवळीक मुण्यारपण हीज पब्लीक मिनिस्ट्री सुरू करचे आदीं आपल्या बापाय सांगाता मुगळ बाबून काम करतालो तोवयाचें काम. आनीक हें करून सानो कितें करता आमकां दाखयता जेजू तो देव आसलो ताका काम करपाची गरज नासली. पूण हो काम करून तो आमकां सांगूंक सोदतालो कसलोय काम कर. वॉट एवर वर्क यू डू इट्स honor, the work is to honor God
एंड वर्क इज थ्रू वर्क वी बिकम होली. आमी आमच्या वावरा वरवीं आमी देवाक महिमा दिता आनी आमीच पवित्र जाता. जर हो जावन आसा मुगळ बाबलिडो वावराचो हेतू. आयज जेन्ना आमी जाणा ही व्हायरसाची पिडा लागून सावन कितले जाणांक आयज कामां नात. कांय जाण बाबरे बेकार आसात. आमचे जे भायर तारवार तारवटी आशिल्ले ते मुगळ बाबलिडो तांचे बोटी ह्यो तांचे बंद जावन बोटी ह्यो दुसऱ्यो वस्तू हांगासर घरा आयल्यात. बाबडे बेकार आसात. वो कोणाची जावं ट्युरिस्ट हॉटेलां आसलीं शेकां आसलीं वो दुसऱ्यो वस्तू आशिल्ल्यो सगल्यो बंद जाल्यात आयज. आनी जेन्ना हो विशय आमी नियाळटा म्हाका आसतना आयज आमच्या वावरांनी धंद्या वरवीं कितें आमकां सांगता काय बागेवंत जुआं बातिस्त तो आमकां सांगता कसलेंय काम तूं कर तूं ह्या कामाक विस्वासी राव आनी देवाचेर पातये. तुमी जाणात ताका देवान एक काम दिल्लें आनी ताचें काम कसलें मुगळ बाबलिडो. ही वॉज गिवन अ मिशन टू प्रिपेर अ वे फॉर जिजस. जेजूची वाट तयार करपाक ताचें काम. आनी हें काम करतना मुगळ बाबलिडो ताणें आपलो जीव पासून दिलो. ही गेव हीज लायफ वायल्स डुईंग हीज वर्क. आनी आयज जेन्ना आमी ताचे दुसरे नवेनांत आमी कोत्ता मुगळ बाबलिडो 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी मोदीन हाडुया. पुलीस फातीर म्हणटलो आसलो थ्रू वर्क वी बिकम होली. कसलें काम कर. आमी जाणा आमचे कामाक आमी आमचे बापा म्हणटा तेन्ना आमी देवाक म्हणटा आमच्या बापाक बापा दिसपटो गिराज आमकां दी. कित्याक आमी जाणा दीस इज वन ऑफ आवर निड्स. जरी तर आमकां काम ना कितें आमचो फुडार. कितें आमचो फॅमिलीचो फुडार काम ना जाल्यार. आनी आमी जाणा जे भाशेन आयच्या पयल्या पासून आमी जाणात सावन देवान पासून काम केलें संवसार रचून आनी सगळें रचून मुखार सावन देवान मनशाच्या हातांत घातलें. न्हय मनशाक जाय ते भाशेन करपाक बट लेट मॅन टू बी द स्टीवर्ड ऑफ हीज क्रिएशन. एक चाकर कसो. पूण आयज आमी तशें पळयना सावन आमी आयज मनीस कितें करता आपूण देवाची स्वाद घेता आनी जें कितें रोसलां तें सगल्यांचेर आपल्याची जबरदस्ती चलयता जावं सृश्टीचेर वा दुसऱ्या मनशांचेर. आनी भाशेन वावर जो जावंक जाय आशिल्लो पवित्र तो अपवित्र जाता. तर पयले सुवातेर वावरा वरवीं आमी पवित्र जावया. दुसरे सुवातेर मुगळ बाबलिडो वावर करून दुसऱ्यांचें बरेंपण आमी सदांच करचें. लेट आवर वर्क बी फॉर द कॉमन गूड. न्हय म्हजेच फायद्याक. हांव पळयतालो हांव तुमकां सांगूना खंय तें पूण तुमी जाणात जेन्ना हें लॉकडावन जालें तेन्ना कांय दिसांनी नुस्तें मेळनासलें कांय दिसांनी भाजी मेळनासली. पयलीं आमी सोदूंक भोंवतालीं आनी हांव म्हज्या घरा केन्ना वेता तेन्ना हांव नुस्त्याक हाडूंक गेलो. पयल्या सोमाराक सुमार 300 रुपयाचें नुस्तें आशिल्लें. दुसऱ्या सोमनाक गेलो वाडलें 350 जालें. तिसऱ्या सोमनाक गेलो जालें 400. हांवें विचारलें तितलेंच 5-6 बांगडे कित्याक ते वाडटात ताचो प्रायस सोमनाचे सोमनाक. तो म्हाका सांगता मार्केट रेट म्हणजे मार्केट जेन्ना देंवता प्रायस देंवता पूण हांवें केन्नाच हो नुस्त्याचो प्रायस देंवलेलो पळोवंक ना. चडटा हे भाशेन तुमी जाणात हें लॉकडावन जावन कितल्या जाणांक पयशे पासून नाशिल्ले आनी जेन्ना हे भाशेन आमी आमचे लागीं जातालें हो प्रायस एकूच दवरपाक पूण वाडोवंक लागले आमी. कित्याक आमी जाणा आसले डिमांड चड आतां आनी हाका लागून आमी प्रायस वाडोवया. तर अशें आमी करता तेन्ना आमी कितें करता आसतना दुसऱ्यांक बरें आमच्या कामाचे सुवातेर बरें करचे सुवातेक ताचे आमी आडकुडे घालता आमी वायट करता. तो अशें जावचें न्हय.
कामाचें काम जावं दी दुसऱ्यांच्या बऱ्याक दुसऱ्यांच्या फायद्याक आनी हेंच करूंक आमकां जेजू आनी आमचो आस्कारी घेवन जॉन बातिस्ट व्हडली देख. तर वावर धंदो आमच्या मुल्यांचेर आसूंक. लेट आवर वर्क ऑर बिजनस बी बेस्ड ऑन वॅल्यूज, म्हणजे देवाची मोहिमा आनी पेल्याची सेवा. अशें आमी कोत्ता तेन्ना कसलें आमी काम करूं, देवाचो आशिर्वाद आसतलो. आनी तुमी जाणात आयज मनशाक कसलेंय ताणें काम केल्यार ताका लॉस ना. पयर म्हाका कोण सांगतालो आतां लॉकडावन जावन खंय बाबडे भाजी लावपाचें काम करतात, भाजी विकतात. कांय ना, कांय आसपाचें गरज ना. ताचे लागीं 2-3 मोटरां आसात, पूण आतां ट्युरिस्ट ना म्हूण मोटरां बाबडी बंद केल्यात आनी हो भाजी लायता. तर दिसता कसलें काम करूंक ताका वालोर आसा, ताका मोल आसा, हें जेजून आमकां सांगलां. तर आमच्या वावरा वरवीं आनी कोणाक वावर ना, काम ना दिसांनी ताका काम करून देवान ताका बोल दिवंक आनी भाशेन कामा वरवीं आपलो घरोबा ताणें पोसूंक देवाची मजत आनी भाग्यवंत जॉन बातिस्ताची मजत ताका मागुया अशें जावं. हे वेळार आमच्यो गरजो थोडी मागणी देवा मुखार आमी बारुया. पोवीत सोबेच्या फुडाऱ्यांनी फिरगोजेचो वावर फुडें वतना आपल्या वावरांतल्यान देवाक मोहिमा मेळूंक घेवंक आपले पोरजे क्रिस्ती तत्वां मुल्यांनी वाडोवंक आनी आपले पोरगोटणे वरवीं जेजूचे गोवायकी ते जावंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी संवसारी पदवी सांडून आपल्या नागरिकांच्या गरजां खातीर वावरूंक नागरिकांक एक सारको हक आनी अधिकार दिवंक आपलो वावर धंदो बऱ्या वॅल्यूज हांचेर बांदून हाडूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमचे पिलेनीचे फिरगोजेंत जायतो लोक वावर धंदो करता. हे धंदे चलयतना आपलो वावर देवाक मानता ते भाशेन करूंक आनी बऱ्या मुल्याचेर आदारून आपलो भावार्थ दुसऱ्या सोवे वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या दिसा दिसपट्टी आमी तरेकवार वावर कोत्ता. जावं आमचो घरचो वावर, फिरगोजेचो वावर वो समाजाचो वावर कोत्ताना क्रिस्ती मुल्याचेर आदारून जेजूक गोवाय दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्यो खासगी गरजो ओगेपणान बापाक उबारुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. बोदळ बापाची मागणी आमी उबारल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल आनी भोग करून आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावें आमच्यो गरजो आमचे हुस्के तुकाच तुजे जाणवायेन बरें तें आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Bapak
ताका रुपे नाका आपल्या काळजा सोवे भोपून जेजू तुझे कालीस म्हाका आयच्या दिसान आखीची न्ही देवा खुशी कुरीस लेगू मोगान विंगून जिवी सोडून जेजू तुझे कालीस म्हाका जेजू म्हाका खोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोगता जेजू म्हाका खोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोगता म्हजे बाबा दया आमच्या बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या दादलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आख्खे पवित्र विचाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या बापा स्नानदातर भाग्यो जुआवान संवसाराचें पाप कटुल्या मेंढराक दाखोवन दिलो आनी ह्या दिसांनी ताची नवेनां आमी संभ्रमतांव तेन्ना त्याच निस्कळोंक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या ताचे रोगतान आमकां उदेक निर्मळ कर आनी आमचे देशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सोरवंडार म्हूण आमचे काळाचे मनशांक दाखय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता सोर्बेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वोय वोशे आमी करूंक फावो सोर्बेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र सासूचे देवा सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफोल करताय तुज्या विस्वासी मोगाचेर तूं तांकां गोवाय करताय तुजे सुरवणीचो फोड आमकां लाभच्याक ताच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी देखून सगळ्या देवतान भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती आमी गायता बापा करसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण आसूस आनी काच कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें
तुमी समेज कियातनांतले पियात ही म्हज्या रोगताची खालस नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसुणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bapartaco gut forgotoja. Somia Jesu ami aulokata ani ekashite pieta Dile partito voivoanesu ami tuje moron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती उडास करता आनी जिवितासून आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या बोरबी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बी तुमीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नरी आमचे गोडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सुदर म्हणल्यान ते आमच्या भावा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पळसोडी तुका मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आंगायकट्या जाल्ल्यांची आनी मिसान वांटो घेतल्यांची सगळ्यांचे दया कर म्हूण आमी मागता. अशें अंकवार मरे देवाची माई सांगती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दोंडुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्त बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जे भाशेन आमी बापाक उलो मारता बापा दिसपटो गिराज आमकां दी आनी कशेय भाशेन आमकां आमचो बाप राखता. तर आमच्या काळजांतले उस्के गुडे आमकां काम ना म्हूण आमचे उस्के आमचे टेंशन वाडटा पूण देवाचेर पातयुया आनी देव आमच्या मागणें आयकतलो. तर हेंच होच भावार्थ आमी दवरून देव बापाचेर आमचे बापा हें मागणें देवाक उबारुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पदकां बोगूस आनी आमकां ताळलेंक पडूंक दिवं नाका पूण वाडांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासो वाडांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्तके आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरभाशेन नोतयकता. तर आमकां तुजे दार काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजोर्थी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच केपेडान सांबाळ जो जियेता आनी राजपूत उलयताय सासणाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप घातले आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप घातले आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप घातले आमकां शांती आमकां शांती
शांती दी. सुमिया क्रिस्ता तुजी करून रोखता शेंगाता ती म्हजेर जोडटी आनी कास ताणें नाजावंक पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक बोला की अणको दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू देव वाचून तोव्याचें काम ताणें केलें दाखोवंक आमकां कसलेंच काम कर तें मोलाचें ताका म्हत्व आसा. ताच्या जेवणां तुमी सगळीं हांगा सोयटल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या कास्तरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोयशिलो कोर्सुरूंक कधीच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. जेजू म्हाका तुजी गरज Suke zoning soshe udo Uja diviak bolbis leche Yotra zulung bolu biche Tuche bogor magna jivi Na bol Jesu ani podvi Tuche bogor magna jivi Na bol Jesu ani podvi Mitau Jesu purna kasan Tela punti tela vine Kato lolo ruka kando Bigor lolo kuri sando Tuche bogor magna jivi Na bol Jesu ani podvi Tuche bogor magna jivi Na bol Jesu ani podvi कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबे रावया. प्रार्थुया. भोव व्हरता देव आमचे दळ बापा बागेवन जेवं स्नान जातार हाच्या नविनाच्या दिसांनी सोडबुंडारा मुखार सारको तो खालतो जालो. ताचे वावणाची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण तांणी वळखून सांगले. ताचे देख घेवन आनी पबी जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक ल्हान जावंक
आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वडत वचूंक निर्मूळ म्हूण विनोद काळजना आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात वावराचे वरवीं तुमी देवाक मोहिमा दिवंक क्रिस्तांची सेवा करूंक क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. माग आमचे पासून भोव भाग्योन चुवां बावतेस्ता. आमकां फावो जावच्या जे देवान बासायलां तें. सर्वेस्परातवेन बासल्या सरमंडळाक घेवन तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर भाग्योन जुवांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरमंडळा जेजूच्या सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो जर आमचे सोवे आसूं. आमेन. सोगले सुचिताय बोवच्या पाचे सोल मिलांग्रेचो मोर मार्तिरीचे चिवीन बिराकूल बिराजिताचे नौके दुनियाचो वाटो वागुचे सजीवां बातीस पात्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेला सगल्या आमी पात येता आदारा तुज्या भोगता केन्नाच आमकां सांडू नाका सजीवां बातीस पात्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेलार सगल्या आमी पात येता आदारा तुज्या भोगता केन्नाच आमकां सांडू नाका बोरोन आमची काळजां उपकारांनी आयल्या भोगता तुज्या पांया लागीं मेळून घे आमकां देवाची देणी शिवराया गांवार बेजाबा तुजी सजीवां बातीस पात्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेलार सगल्या आमी पात येता आदारा तुज्या भोगता केन्नाच आमकां सांडू नाका सजीवां बातीस पात्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेलार सगल्या आमी पात येता आदारा तुज्या